हो आमचो इल्लोसो आयलंड आहा जुंय आयलंड थंयसर आतां आमकां गेल्या टर्माक असले तेन्नाय बीन हांगा उदक भरलेलें 2019 जवळ जवळ आख्खो गांव इवेक्यूट करचो पडलो आमकां आनी आतां परतूय उदक भरपाक स्टार्ट जाल्लेलें आसा ऑलरेडी क्रॉस केल्या वन रिटर्निंग वॉल आसा पळय ती फेज 1 जाल्ली ती आनी फेज 2 सी सायडीक आतां ऑलरेडी घेतलेली आसा आमच्या MLAन ते रोखडेंच काम स्टार्ट जातलें आजून कोणी टेंडर व्हरोंक ना तेन्ना आतां मामलेदार बीन हांगासर येवन गेल्ले आसा तेंच्यांनी सांगलां मातशें पळोवन घेयात म्हणून आनी कितें जाय जाल्यार आमकां कळयात म्हणून हांगासर लोकांची घरां आदली आसा मातयेची आहा म्हणून मातशें टेंशन जाता अजून काय उदक भितर येवंक ना जर असो जर कंटिन्यू पावस येत आनी उदकाची स्पीड जर पळयत जाल्यार उदीक भरपाचें हांगासर संकेत मातशें वाडलेलें अशें दिसता